बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. उगडा प्रसो ग्रंथ अवस्वर 19 वळींत देवाचे उतर सांगता. तेद्वा शिवासनातावन एक थाळो आयकलो. तुम्ही देवाच्या सर सेवकानो, तुम्ही देवाक भियोन चलतल्या ल्हाना वडानो आमच्या देवाक होगळाप दिया. आमी सदांच देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक फावो. बोब सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी आज संगता मेळटा आसतना तेंच आमी करया. संगता मेळोन परमोन देवाची स्तुती गावन ताका वाखान्या गवनी कन्नಡ गीत ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. पान संको आमच्या कन्नಡ बुकांत 101 गीत संको F13. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. देवाच्या देवाक, रायाच्या रायाक, आमच्या सगळ्या काळजा मोना सक्तेन आणि आत्म्यान आमी आराधन करया. ताका आमी वाखानया. निरंतर ताची स्तुती गावन ताच्या हजारपणान रावंक ताची कृपा आमी मागया. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾದಿ ರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर पदवेदार, सर बळवंत, सक्तेवंत, परमोन्नत देवा समोर रावून ताचें आराधन करूंक
ताका वाखाणूंक ताची महिमा गावंक आमी सगळीं ह्या वेळी सांगाता मेळ्ळे हांव ह्या बोपय सक्रामेंतांतलो जेजू आमचे ताची नदर घालून आसा आमी हर एकल्यांचे ताचे काकुल्दची नदर घालून तो आमकां सांगता हांव दारार बडोवन आसा हांव दारार बडोवन आसा कोण दार उक्तें करता हांव भितर सरतलो ताचे संगी रावतलो ताचे संगी जेवतलो आनी तो म्हजे संगी जेवतलो सोम्या जेजू आमच्या काळजा दारा सदांच तो बडोवन आसाय आमी आमचे दार केदां उक्तें करता म्हूण तो राखोन आसाय कित्याक आमचे संगी रावून आमच्या दिसपडत्या जिवितांत तुजी दराळ बेसावां करपी आशिर्वादां आमकां दिवंक तूं आशेताय प्रत्येक जावन ह्या आद्वेंताच्या काळार क्रिस्तेनाच्या ह्या काळार तुज्या जल्माच्या फेस्ताक आमी तयार जाता आसतना एक वर्तो वेळ तुवें आमकां दिलाय सोम्या आमच्या काळजाचे दार तुका उगाडूंक तुज्या त्या दैवीक अनुभवांत आमी सदांच रावूंक सोम्या सबार पोटी तूं काळजाच्या दारार आमच्या बडयत आसतना आमचे दार उक्ते करूंक आमी सुकून पडटा आमच्या संवसारी संगतींनी मग्न जावन सोम्या तुज्या त्या थाळ्याक आमचे खाण दिवंक आमी शकना परतून आमकां सोम्या कृपा दिताय बोळ दिताय सकत दिताय आमचे काळीज तुका उक्तें करच्याक आज ती कृपा आमी मागता जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव म्हज्या काळजाचे दार हांव तुका उक्तें करता जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव तूं सोम्या चलय तुजें दरबार म्हज्या जिवितांत म्हूण सोम्या आज तुका हांव उलो मारता आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B50 पान संको 60 पेज नंबर 65 हिम नंबर B55 जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजें तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादा जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजें तुजें दरबार म्हज्या जिवितांत वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार सोम्या तूं म्हणटा भिये नाका हांव तुजे संगत आसा हांव तुजो देव जावन आसा तुका म्हज्या जैते वंत हातांत हांव तुका उखोवन धरता शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातले वादळ उतुल्ले शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूंक नातले वादळ उतुल्ले मुन्या भावार्थ्यान तुवें वासयले जेजू म्हाका तुजेर भरवोसो मुन्या भावार्थ्यान तुवें वासयले जेजू म्हाका तुजेर भरवोसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव
उक्ते तुका म्हजे काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजे तुजे दरबार. जैत देवसारा तुकाच नारतना, जेजू तुवें जिखून दाखयले. जैत देवसारा तुकाच नारतना, जेजू तुवें जिखून दाखयले. म्हजेर पातकांची मोडां मांडतना, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. म्हजेर पातकांची मोडां मांडतना, जेजू म्हाका तुजेर भरवसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्ते तुका म्हजे काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजे तुजे दरबार. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्ते तुका म्हजे काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, सलय म्हजे तुजे दरबार. सलय म्हजे तुजे दरबार. सलय म्हजे तुजे दरबार. सुम्याक आमच्या काळजाचे दार आमी उक्ते करून आमचे ताचे दरबार सलय म्हणून आज आमी उलो मारता आसतना या क्रिस्त येण्याच्या काळार आमची तयाराई जेजूच्या येण्याक, जेजूच्या जल्माच्या फेस्ताक खंयच्या रितीन जायजे म्हणल्या विशयान थोडो नियाळ करूंक आज सोमी आमकां आपयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, तवळ तवळ आमच्या वाचपांनी आमकां जुआंव बावतिस्ता विशयांत ह्या क्रिस्तियनाच्या काळार आयकूंक मेळटा. आयच्या वाचपांनी आमी त्या विशयांत आयकतल्या. जुआंव बावतिस्त सोम्याक एक वाट तयार करच्या खातीर आयिल्लो म्हळें सत पवित्र पुस्तक आमकां शिकयता. त्या देखून आमकां जुआंव बावतिस्ता मुखांतर मेळिल्लो तो उलो, हांव अरण्यांत बोब मारसो तो एक थाळो जावन आसा. सोम्याची वाट तयार करा, ताचे रस्तो नीट करा म्हणली ती उतरां परत परत आमच्या कानांत पडटात. आनी त्या उतरांक फाळो दिवन आमच्या जिवितांत कितें सोम्याक मानवानांतलें आसा तें काडूंक आमकां ते उलो दितात. भगवंत आगोस्तीन ह्या विशयांत म्हणटा, जॉन इज द वॉयस. जुआंव बावतिस्त जावन आसा एक थाळो, बट द लॉर्ड इज वर्ड. पूण आमचो सोमी जावन आसा तो दैवीक शब्द. रिमूव द sin that clogs your ears. जे पातक तुका तुज्या कानाक ब्लॉक करता, कान आयकनाशें करता, सो यू मे हियर द वर्ड. तुज्या कानांत सोम्याचो थाळो या तुज्या काळजांत सोम्याचो थाळो आयकुनशाक तुका कितें अडकळ हाडटा ते संगती, तें पातक तुज्या जिवितांतलें तूं काड, तर सोम्याचो तो थाळो तुका आयकूंक साद जातलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आद्वेंताच्या काळार होस आमकां मेळिल्लो एक व्हडतो उलो जावन आसा. सोम्याचो थाळो आमी आयकूंक तयार जावचें. ह्या काळार भोव महत्वाचें म्हूण आमी वळखून घेयसे. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमकां परत परत उलो दिता ह्या दिसांनी आमच्या ह्या फेस्ताच्या तयारेक. सोम्याचे ते हजारपणी भोव ल्हान ल्हान साद्या रितींनी आमचे थंय आमी वळखून घेवची गरज आसा. सबारपोटी आमी सोम्याचे येणे खंयच्या एका व्हडल्या दळबरान
महिमेन या खंयच्या एक अद्भुत रितीन जातले म्हणल्या विशयांत आमी चिंताव. पूण म्हाकाच्या बाबडीनो, देव आमकां भेटोवंक येता आमच्या जिविताच्या त्या साद्या घडितांनी, ल्हान घडितांनी, आमच्या दिसपरत्या कामांनी, आमच्या दिसपरत्या वावरांत, आमच्या दिसपरत्या त्या जिविताच्या संदर्भार सोमी आमकां भेटता. आनी केदाळा त्या सोम्याक आमी थंयसर वळखता, ताका भेटता. तवळ मोगाच्या बाबडीनो, क्रिस्मसाकची ती तयाराई, जेजूच्या येण्याची तयाराई आमची खरी जाता. सलुका सुवांजेल आमकां सांगता, आवस्वर 19:4 वळींत, देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखलो नाय. जेजूची ती उतरां जावन आसात मोगाच्या बाबडीनो. जेरुजालेमाच्या देसवाट्या विशयांत जेजून उलयत आसतना सांगलेली ती उतरां. जेरुजालेम एक भोव व्हड शहर जावन आसलें आनी असल्या व्हड शहराची देसवाट जावची आसा म्हूण जेजू पयलें सांगता. आनी तें सांगता आसतना ताका कारण कितें म्हणून थंयसर तो उल्लेख करून म्हणटा, देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखलो नाय. जर तो काळ, देव तुका भेटोवंक आयिल्लो तो वेळ तूं वळखलोय आनी देवाक तुवें मानून घेतलें, ताच्या भेटेक तूं आयतो जालोय, तर तुजी देसवाट कितें जावची ना आसली म्हणलें सत थंयसर जेजू मोगाच्यान आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आमकां आमी विचारूंक जाय, ह्या क्रिस्तियनाच्या काळार हांव सोम्यान म्हाका भेटता आसतना म्हज्या जिवितांत ताका नीज जावन पळयतांगी, ताचे हजार पर म्हज्या जिवितांत वळखून घेतांगी. पवित्र सक्रामेंतांत, ह्या पवित्र युक्रिस्तांत प्रत्येक जावन दुबळ्या धाकट्या मदें म्हज्या जिविताच्या ल्हान घडितांनी सोम्याक पळोवंक वतरेकतांगी. भगिवंत तेरेज कलकत्ताची आमकां सांगता, इट इज क्रिसमस एवरी टायम यू लेट गॉड लव अदर्स थ्रू यू म्हणून. तुज्या जिवितांत क्रिसमस खाली वर्साक एक पुटी येवचें फेस्त जावन आसूंक नजो म्हणटा मदर तेरेजा. तुज्या जिवीत ते हर एक दीस ते क्रिसमस जाता जेदवा तुज्या मुखांतर देवाक हेरांचो मोग करूंक तूं अवकाश करून दिताय. तिसरें मोगाच्या बाबडीनो, वो अद्वेंताचो काळ जावन आसा, कितें सकड मोडलेलें आसा, पडलेलें आसा, तें नव्यान बांदूंक आमकां मेळचो एक व्हरतो अवकाश. इट्स अ टायम ऑफ रेस्टोरेशन म्हणटा आमी इंग्लिशांत. सबार संगती आमच्या जिवितांत मोडलेले आसात, पडलेले आसात, ते नव्यान बांदची गरज आसा. देवाचें उतर आमकां सांगता अपोस्तलाच्या कृत्या पुस्तकांत अवस्वर 3:19 वळीतावन सापेद्रू थंयसर ताच्या उतरांनी म्हणटा, तुमी तर देवा थंय फाटीं पडटा, तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिनी बदला. तुवळ सर्वेस्परातावन तुमकां बुजवणेचो काळ येतलो आनी येदोळूच तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धाडटलो. देवान आपल्या भगेवंत प्रवाद्या मारिफात सांगून दिल्ले प्रमाणे सर संगती नव्यान रस्सो काळ येसर जेजू सरगार आसूंक जाय. सर संगती नव्यान रस्सो तो काळ तो बसयता मोगाच्या बाबडीनो. आनी ह्या खातीर कितें सकड आमच्या संबंदांत मोडुल्लें आसा तें आमी नव्यान बांदची गरज आसा. देवा ते पेला ते आमचो संबंद, ह्या सगळ्या सृश्टी ते आमचो संबंद जर मोडून गेलेलो आसा तो आमी नव्यान बांदचो, नव्यान जोडचो संबंद. मोगाचेर हो व्हरतो वेळ आदवेंत आसो. इट्स अ टायम ऑफ रिपेरिंग रिलेशनशिप्स. हो असो अवकाश जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. जर आमच्या मागण्या जिवितांत, आध्यात्मीक जिवितांत आमी शेळेल्या जाल्यार थंयसर कसले एक अस्खत काय आमच्या मागण्या जिवितांत भितर सरले जाल्यार ते मोगाचे न्हू आमी सारकें करूंक हो एक अवकाश जावन आसा. कसले संगती म्हाका म्हज्या सोम्यात हांव दिसपरते पयस व्हरून आसात, हे संगती समजोवन
चड आनी चड वेळ सोम्याच्या संगातपणांत हाजरपणांत करसूंक म्हाका न्हू एक विशेश रितीन करपा जरसो हो वेळ जावन आसा. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, हो वेळ जावन आसा एकामेकाक काळजांत थावन बोगसूंक आनी बोगसाण्या मुखांतर देवान आमकां दिल्ली ती सोडवून आमी स्विकार करूंक. बोगसाणे आमच्या पातका खातीर आमी मागोवंक जाय, मात्र न्ही आमकां दुखयलां की आमी बोगसून देवाचे ते वर्ते देणे सोडवून सोम्य जेजू क्रिस्ता मुखांत ताणें आमकां दिली ती आमी स्विकार करूंक हो एक वर्तो अवकाश जावन आसा. आनी चवथे मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत तो निस्वार्थी मोग बळादीक करूंक हो आद्वेंताचो काळ आमकां एक अवकाश करून दिता. सोम्या जेजूक आमी आमच्या बाबा भयणींतय ल्हानांतल्या ल्हानांतय आमी केदाळा पळोवन त्या सोम्याच्या मोगांत आमी फुडें सरता. तोळ मोगाच्या भाव भयणीनो, हो काळ आमकां खरोच थायरायसो वेळ जाता, कृपेचो तो वेळ जाता, सोम्याच्या येणाक सदांच आयते रावचो हो वेळ जाता. आनी ह्या खातीर जो हांव क्रिसोस्टम आनी एक वर्तो संत पवित्र आमकां सांगता, द चर्च डज नॉट आस्क अस टू प्रिपेर आवर होम्स बट आवर हार्ट्स. पवित्र सभा आमकां ह्या काळार सांगना आमची घरां सुरंगां रावंक, आमचे परिसर आमकां सुरंगां रावंक. ते आमी करया मोगाचें न्हू क्रिस्मसा तयार जावन, पूण ताच्या की वर्त्या मोपान आमकां पवित्र सभा पळयता आमची काळजां तयार करूंक सोम्याच्या येण्याक. तरी कडेन बोर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे दोळे आमी दामप्या. कसली थायराय आज म्हजी जावन आसा. ह्या आद्वेंताच्या काळार अर्दच्याके चड वेळ आमी येदोळसो करसलो आसा. 4 हप्ते आद्वेंताच्या काळाचे आनी ह्या काळार 2 हप्ते आमी संपोवन तिसऱ्या हप्त्याक पांय दवरच्या ह्या संदर्भार सोम्याचें येणें आमच्या जिवितांत खरें जाय जाय. आमी करची ती थायराय सोम्याक मानवा जाय. आनी खातीर ह्या वेळी आमचे काळीज सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. सोम्याक आमी सांगया, आमची काळजां तुका दिता हांव. सोम्या, कृपेचें घाल तूं बेसांव. कर जेजू आमकां तुजे सारकी म्हणून आमी सोम्याक उलो मारया. आमची काळजां तुका दिता, तुजे कृपेचें घाल बेसांव. आमची काळजां तुका दिता, तुजे कृपेचें घाल बेसांव. जेजू कर आमकां तुजे सारकी. कर जेजू कर आमकां तुजे सारकी. सोम्या, तूं जावन आसा आमचो बरवसो, तूं जावन आसा आमचो थीर आसरो, तूं जावन आसा अमृत आमच्या जिविताचो, थारोक तूं आमच्या आत्म्याचो. सोम्या, तुजे सरशी आमी येता. आमचो काळजाचो तो अत्रेक सोम्या सदांच तुजे संगी रावचो, तो तुका आमी भेटयता. जेजू तूं आमचो भरवसो, तूं जावन आसायतीर मोग आमचो. जेजू तूं आमचो भरवसो, तूं जावन आसायतीर मोग आमचो. कर जेजू कर आमकां तुजे सारकी. कर
जेजू कर आमकां तुजे सारकी जेजू कर आमकां तुजे सारकी जेजू कर आमकां तुजे सारकी. सोम्या लागी आमी उलो मारतात आमकां तुजे सारकी कर म्हणून आमची सरमागणी आनी ते सावा चे काळजाच्या त्रेक सोम्याक आमी समर्पण दिवया. आज आमचे मध्ये जल्म दिवस आचरण करचे आमचे भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आमी अर्गान येवन तांचे पासत मागता. आज जल्म दिवस आचरण करता डेझी सुवारीस, तशेंच जल्म दिवस आचरण करता मेलिटा शर्ली डिसोजा मुल्की, रुबेन नाजरेत, इव्हॅन्जेलिना 14 वर्सांचो जल्मदिवस आज संभ्रमता. शालेट डिसोजा गोवा, अलिशा मरिया रॉड्रिगस बारकुरू आनी एरल रेशेल डिसिल्वा आमच्या सर्व भयणिकांच्या दिसाचे शुभाशय आमी पाठयता. देवाची विस्नार आशिर्वादा आज तांचेर आमी मागता. हांगासर आमकां सबाज जणांनी अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या कुटुंबा जिवितान देवान केल्या सर बरेपणा पासत आज पक्षिग्रेतावन अर्गां पाठयता. सर बरेपणा पासत रॉयस्टन डिसोजा, तशेंच फ्रांसीस आनी अनिता अब्रेयो धनदेवाक आज अर्गां दितात. फेलिसियाच्या जल्मदिसाच्या संदर्भार, तशेंच मुरये माये मुखांतर भगिनी कुटुंबा मुखांतर लाभलेल्या सर बरेपणा पासत अर्गां दिता फेलिसिया अब्रेयो. विल्फ्रेड क्रास्ता अर्गां दिता बऱ्या भलायके पासत. सब्रिना लोना सल्डाना बऱ्या भलायके पासत सोम्याक अर्गां पाठयता. रुही लोबो मुरये मायेक जेजूक अर्गां दिता. प्रमिता ऑजवर्ल्ड डिसोजा मुंबय देवाच्या काकुलते पासत अर्गां पाठयता. विवियन डिसोजा मुरये मायेक अर्गां दिता. डॉमनिक कुटिन्ना फेरारे वसई सा लुसीच्या मोजतेन मगल्या स्वरूपकारा पासत अर्गां दिता. प्रदीप फर्नांडीस बंटवळ म्हणल्यार स्वरूपकारा पासत अर्गां पाठयता. अल्मेडा कुटुंब कुवेतावन अर्गां दिता म्हणल्यार स्वरूपकारा पासत. अल सलेम कुटुंब अर्गां पाठयता सर बरेपणा पासत. तशेंच बरें काम आनी विजा ट्रान्सफर जेसनाचे जाल्ल्या पासत अर्गां दितात. हांचे सगळे मेळून आमी आमकां सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणाचो उडास काडून ताका आमी अर्गां दिवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आमचे सोमार ते सांवासात गरजो आसात ते सकट सोम्या समोर आमी दवरया. आज आमकां हांगासर मागोवंक सांगलेलें आसा कुटुंबाच्या सवा पासत रोहनान, तशेंच कामांत यशस्वी मेळच्या पासत, वडा वाजोवच्या पासत आनी बऱ्या भलायके पासत सर कुटुंबाच्या शांती समाधाना पासत आनी सर बरेपण लाभच्या पासत मागोवंक सांगला. आल्स्टन डायस, तशेंच सिसिलिया लोबोच्या भलायके पासत मागोवंक सांगलेलें आसा. सनावी पांडे हाच्या बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगता. हेरिक डिसोजा पासपोर्ट रिलीज जावच्या पासत कविताचो मागोवंक सांगलेलो आसा अल सलेम कुटुंबान. तशेंच स्पीच हिलींग बऱ्यान जावच्या पासत ओथमान अल सलेम हाच्या पासत मागोवंक सांगलेलें आसा अल सलेम कुटुंबान. हांचे सगळे आमची कितें ते सवा आसात, आमची मागणी आसात. आमकां कोणें मागोवंक सांगला, मागणी आमी बसयल्ली आसात, तांचोय उडास करया आनी तांकां सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. कुटुंबांनी आमच्या अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे सवडास काडून ससनस विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जावन आमी प्रत्येक जावन मागता. क्वाड्रस कुटुंबांत अंतरल्यांचो पक्षिगिरेतावन मागोवंक सांगला. रॉयस्टन डिसोजा, तशेंच कुटुंबाच्या सना पासून मागोवंक सांगता. विल्फ्रेड रॉड्रिगस निडोडी,
सिसिलिया देवादीन सिसिलिया डिसोजा सागर वसुदा मागतांव जल्मदीस 14 आमी मागतांव सिसिलिया लोबो पुत्तूरू देवादीन मेरी मोंतेरो सिरिल मोंतेरो आनी मॅन्युएल मोंतेरो देवादीन हेराल्ड आनी लिना डिसोजा किरेम दुसऱ्या वर्साचो उडास देवादीन बेन्ना डिसिल्वा पुलगती तेत्म्याचो उडास कडून आज मागो सांगला नितीन डिसोजा म्हयन्याचो उडास कडून आज आमी मागता देवादीन जेराल्ड लोबो शांती समाधाना खातीर सर मलकडांक कसेर सांगला प्रेसिल्ला फ्लोरीन डिसोजा मागता आमी देवादीन बेनेडिक्ट डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन फ्रांसीस ऑजवर्ल्ड डिसोजा उज्जोडी देवादीन इजाबेल्ला सल्डाना दामस्कट्टे किरेम म्हयन्याचो उडास कडून मागता तशेंच पुलगती रत्न बसोद मागो सांगलेलें आसा सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट ह्या सवा सवें आमच्याय कुटुंबांतल्या सर आमच्या मोगाच्या सोम्याक आमी भेटोवन ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां सोम्या अनंत प्रकाश संजय फंकुंदी समाधानांत विशय घेवन दी आमेन कर आमकां जेजू तुजे सरकी म्हणून परत आमी सोम्याक उलो मारून ताचें बेसांव स्विकार करया. कर जेजू कर आमकां तुजे सारकी कर जेजू कर आमकां तुजे सारकी. ये 74 पेज 53. सोम्या तुझे पहिले येणे नियाळून तुझ्या दुसऱ्या येण्याक मोगान अत्रेकताव तुझे मन पुनर्जीवन पण संभ्रमन अर्गा बलिदान हे भक्तीन भेटयताव वैभवी येण्याची वाट पळेवन समकाताव आमी वड बरवश्यान सडवंदारा ये दया कर तुझ्या राजान जियेवंक फावो कर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो क्रिस्तियनाच्या काळाचे 2 हप्ते आमी संपवून 3ऱ्या हप्त्याक आमी फाल्यां पांय दवरता. ह्या संदर्भार आमकां देवाचें उतर परत परत जुवांव बौतिस्ताचें निदर्शन दोळ्या मुखार दवरता आनी ताणें दिल्लो तो उलो सोम्याच्या येण्याक वाट तयार करूंक आमकां परत परत मेळटा. त्या उल्याक आमी फाळो दिवंक देवाचें उतर आमकां आपयता. आज पवित्र सभा भगिवंत लुसी अंकवार आनी रक्षसाक्षीन हेचें स्मरण करता. उलो सोम्याचो पाळच्या खातीर खरेपणी सोम्याचो पाटलाव करच्या खातीर आपलो जीव समर्पण तिणें दिलो. रगत तिणें वरयलें. मार्तीरपण तिणें स्विकार केलें. ह्याच भगिवंत लुसीक आमी विशेश रितीन मान करता आसतना आमी सोम्यान आमकां दिल्लो तो उलो स्विकार करून ताचे ते जियोंक फुडें सरच्या खातीर गरज आसली कृपा ह्या बलिदाना वेळार जोडून घेवया. हें बलिदान देवाक मनवच्या रितीन आमी भेटोवच्याक
देवा विरोध पेला विरोध आदारली पातकां कितें आमच्या जिवितांत आसा ती वळखून बोक्सांनी आतां आमी मागया. काळजंतावन दूख धरतल्यांक बोक्सांनी दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूतकर सोम्या काकोतकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलोय. क्रिस्ता काकूतकर क्रिस्ता काकोतकर आमचे पसोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूतकर सोम्या काकोतकर सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा ससनाच्या उजवाडा आपल्या विश्वासी अंकवारी जिवितान आनी रक्त साक्षिणेच्या धीरादेक मोरणान भगवंत लुसी प्रकाश बरे देवटी जावंक पावली. सर बरेपण प्रमाणीकपण आनी सत आमच्या जिणयेन सांबाळून आमी उजवाडाची भुरगीं जावं आनी एक दीस भगवंत लुसी संगाती तुज्या महिमेच्या ससनीक उजवाडांत आमी तुका बगूंक पावू. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सिराकाच्या पुस्तकांतलें वचप. त्या दिसांनी एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो. ताचे उतार चुडी सारके जळ्ळे. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपल्या उर्बेन ताणें तांची संख्या उणी केली. सरस्वराच्या उतरान ताणें मोळाप दंपलें आनी 3 फावटी उजोय सकला हाडयलो. एलिया, तुज्या हाजाफानी तूं कितलो महिमेवंत. आपूण तुजे सारको म्हूण कोणाच्यान बडाय करूंक जायत. उज्याच्या भोवऱ्यान आनी उज्याच्या गोड्यांनी ओडलेल्या गाडयेन तुका वयर उबारोवन व्हेलो. देवाचो क्रोध जळच्या दीस शांत करूंक, बापायची काळजां आपल्या भुरग्यां वाटेन ओडोवंक आनी जाकोबाच्या कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक आनी नेमलेल्या काळार हायतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलें आसा. जाणी तुका पळयला आनी जी मोगान मेल्यान ती सुभागी. कित्याक आमकां खरेंच जिवीत मेळटलें. देवाचे उतार. देवाचे वडोपकार. श्लोक. देवा, दळबारांच्या आमकां पाटी हाड. तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सोडून लाभतेली. देवा, दळबारांच्या आमकां पाटी हाड. तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सडवण लाभतेली. देवा, इस्रायलाच्या गवळ्या आयक आमकां. केरुबाच्या मदगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय. आमच्या कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. श्लोक. देवा, दळबारांच्या आमकां पाटी हाड. तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सडवण लाभतेली. दळबाराच्या देवा, आमचे शीन पाटी ये. सर्गीन तावन पाटी परतून आमकां पळय. हें तुजे दाखवाली श्वेत उगडास कर. श्लोक. देवा, दळबारांच्या आमकां पाटी हाड. तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सडवण लाभतेली. तुज्या उजव्या हातान लायलेले दाखवालीक आपणा खातीर ल्हान व्हड केल्ल्या तुज्या पुताक तुज्याच हातांनी बाळगून सांबाळ. तेदवा आमी तुजे सरशीन पयस सरून वेची नाव. आमकां नव्या जिवान भर. तेदवा तुजी कीर्त आमी गायतल्या. श्लोक. देवा, दळबारांच्या आमकां पाटी हाड. तुज्या मुखामळाच्या परजळान आमकां सडवण लाभतली. उद्गार. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. सोम्याक एक वाट तयार करा. ताच्या पयणाक रस्तो नीट करा आनी सगळे मनशाकूळ देवाचें तराण देखतले.
हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. सर्व स्पॉट तुमचे सवय असो. तुमच्या सव्या असो. मातेवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. दोंगरा वयले ते देवून येतना शिसांनी जेजूक सवाल केले, तर एलिया पयलो येवंक जाय म्हणून शास्त्री सांगतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वो एलिया आनी जाकी येवचो आसा आनी सगळें ताणें तयार करूंक आसा हें समा. पूण हांव तुमकां सांगता, एलिया येदोळूच येवन जाला, पूण लोक ताका वळखोंक ना आनी तांणी आपणाक जाय तशें ताका चलयला. तशेंच मनशा पुताकी तांचे तावन सोसूंक मेळटलें. तो अशें उलयल्लो स्नान जाता जुवां विशयन म्हणून तो वळू शिसांक समजलें. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, भगिवन तूं लियो व्हरतो अशें म्हणटा. He came in humility in his first coming, so that we may not fear his majesty at the second म्हणून. स्वामी जेजू खालतेपणान ह्या संवसारी आयलो, गोरवांच्या गोट्यान तो जल्मालो आनी त्या खालतेपणा मुखांतर ताणें आमकां ताच्या वर्त्यापणाक, महिमेक आमकां ताणें तयार केलें. तो महिमेन परत येता आसतना ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळी आमी सदांच तयार आसलेलीं ताका मेळच्याक ताणें आमकां इत्ती केली. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या अद्वंताच्या काळार आज आमी आयकल्लें उतर, त्या उतरांत जेजू जुवांव बावतिस्ता विशयांत सांगता आसतना आपणाच्या मरणा विशयांती उल्लेख करता. आमी खावनेर जल्मल्ल्या त्या बाळकाक पळयत आसतना खुर्साचेरी आमची दिश्ट वचोंक जाय. क्रिसमस पॉयंट्स टू द क्रॉस म्हणटा एक बरें येणारे. द ह्युमिलिटी ऑफ बेथलेहेम प्रिपेर्स अस फॉर द रिडेम्पशन ऑफ कॅल्वरी. बाळूक जेजूक आमी पळयत आसतना खावनेर आनी ताच्या त्या जल्माक आमी तयार जाता आसतना खुर्साचेर आमची नदर कसलेली ती केदींच आमी काडूंक जायना. कित्याक देव बाळ जाता, मनीस जाता, संवसारी येता आमकां खुर्सार मरोवन सोडवून दिवच्या खातीर. त्या देखून खावून आनी खुरीस हांचे बद्दल तो लागशिल्लो संबंद केदींच आमी विसरूंक नजो. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार विशेश जावन अद्वंताच्या ह्या काळार सोम्याच्या येण्याक आमी तयार जाता आसतना सोम्याच्या त्या खुर्साचेर आमची नदर आमी थेट दवरया. त्या खुर्सा मुखांतर ताणें आमकां जोडून दिल्ली सोडवून आमच्या जिवितांत आमी आपणावन आमच्याय जिविताच्या कश्टाक, आमच्या जिविताच्या हर एका परिस्थितीन खरो अर्थ जोडून घेवन सोम्या संगी आमी सोमकोंक आयच्या बलिदानांत सोम्याचो आदार आमी मागया. C40 page 112. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो, भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो. बापा तुझ्या पुतान आमच्या तारकान आपणाकच भेटयलो कुसाचेर मरण. जेजू सांगाता आज आमकांच भेटयता ताच्या बलिदानांत वांटेली जाता. स्वीकार कर बापा काणिको आमच्यो, भक्तीन भेटयता तुका आमी त्यो.
म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटून शे बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सवत सवांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या दिनयेच्या समर्पणा सोवे सर पदवे दादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिताव. तुज्या अगणित पदवेन सदवनेच्या वाटेन आमकां तूं चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या इस्त्यासू आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापोन घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवचें पूर्ण केलें आनी ससनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बसयलेलें देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या स दरबारां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगी तुका जय, सगी तुका जय, सगी तुका जय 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 जय, सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय, सगी तुका जय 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 जय, सगी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनीक खराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सार मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमचे भगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय.
परत जिवंतपणां सोबरूच धरून मेल्यात ते आमच्या बाबनीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेसांची दया कर मागता हांव क्वार मरे देवाचे माये संगाती भगवान जुजे तिसपती भगवान दमदता आनी सर कळी तुका मानवल्यान विशेष करून सालुसी आर्नोल्ड जोसेफ तशेंच आमचे सुडीचे मारतीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपवनांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सोम्याच्या आमी करची ती तयाराई देवाक मानवचे रितीन जावच्याक सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडो दिनाका पण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले आमकां तो निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या संगसर कुटुंब जावन जमलेले आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे परमणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटां सांबाळ जोजी येताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्याही सवे आसो. मग असो गुत जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या पासोद संवसार येवन खुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. इस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटां रावचे आमी सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण जे उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. 55. सोम्याच्या जेवणाक आमी मोकार सरया ताचे संगी रावया. ससनीक जिणयेचे आमी खाण सेवया नवे जिवीत आसोड्या. ये सोम्या तू ये दुर्बळ्या पिडारांत ये. पक्का काळोख म्हजो धांवडाय सता वाटेन म्हाका चलय. ये सोम्या तू ये दैवीक जीवदातार ये. तू
तुझ्या गोपान म्हाका लिपय सगळींच्या सुखाक पावय. सोमी म्हणटा हांव दाखवाल तुमी फांटे जो म्हजे सवे रावता आनी ताचे सवे हांव रावता तो सुभाम फळ दिता. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या असक्त सैंबाच्या भगिवंत लुसी आमच्या भयणीन कश्टा दगदामध्ये दाखयल्लें तीरपण पळोवन आमी अजाप जाल्या. हें तुजें सदेने मन वळखून तिच्या उडासा दिनवासनाचें बलिदान आमी तुका आज भेटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घटाय मेळ्ळ्यान ह्या घटायेन आमच्याय कश्टा मदें आमच्या भयणी परी थीर रावून ससनाचें इनाम आमी भोगूंक पावू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. सरपद वेधार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ओ 54 पेज 332. वंदितां वर्णितां ये देव माये भगिस तुजी आमी गीतां गावन हसितां दिनवासां अंकवारी मर्ये आज तुका भक्तीन उर्बेन नमन करून मायत देवाची मायत शेंस आमची ऐक माये दयेन मागणी आमची. वंदितां वर्णितां ये देव माये भगिस तुजी आमी गीतां गावन हसितां दिनवासां अंकवारी मर्ये आज तुका भक्तीन उर्बेन नमन करून. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुसाचे करून निवार आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. ದೇವರ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ಸದಾ ಬಾಳುವುದು ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಭಾಗ್ಯವಾಗಿದೆ. ಆ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಸದಾ ಇರಲು ಧ್ಯಾನದಲ್ಲಿ ನಾವು ಭಾಗವಹಿಸಿ ದೇವರ ಕೃಪೆಯನ್ನು ವಿಶೇಷ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೇಡುತ್ತೇವೆ. ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷವನ್ನು ನಾವು ಆರಂಭಿಸುವಾಗ ಈ ಹೊಸ ವರ್ಷದ ಮೊದಲ ತಿಂಗಳಲ್ಲಿ ಜನವರಿ 15ನೇ ತಾರೀಕಿನಿಂದ 18ನೇ ತಾರೀಕಿವರೆಗೆ ದೈಹಿಕ ಕರೆಯ ಈ ಕೇಂದ್ರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಧ್ಯಾನವನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಆಯೋಜಿಸಲಾಗಿದೆ. ಈ ಧ್ಯಾನದ ಮುಖಾಂತರ ದೈವ ಕೃಪೆಯನ್ನು ನಾವು ಪಡೆದು ದೇವರ ಮಕ್ಕಳಾಗಿ ನಾವು ಬಾಳಿ ಇಡೀ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ದೇವರಿಗೆ ಮಹಿಮೆ ಸಲ್ಲಿಸುವುದು ನಮಗೆ ಸಾಧ್ಯವಾಗುವುದು. ಆದ್ದರಿಂದ ನಾನು ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಈ ಧ್ಯಾನಕ್ಕೆ ಈ ದೈವಿಕ ಕರೆಯ ಎಲ್ಲ ಗುರುಗಳ ಮುಖಾಂತರ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇರುವ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೊಂದಿಗೆ ಸೇರಿಕೊಂಡು ಇದಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತೇನೆ. ನೀವು ಬನ್ನಿ, ನಿಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲ ಕುಟುಂಬದವರನ್ನು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಸಂಬಂಧಿಕರನ್ನು ಕೂಡ ಕರೆತನ್ನಿ, देवानुभवाವನ್ನು पडेरी. मोगाचनो आमच्या घराची प्रायवता आमकां भोव मोगाची आमच्या कुटुंबाक ती वर्ती देणी मात्र न्ही, आमची ती ग्रेस्तकाय जावन आसात. आमच्या प्रायवता वरवीं आमी सकड आसात. प्रायवतांक तांच्या जिवितांत विशेष रितीन एकसुरपणाचो अनुभव जाता, संगातपण ते आशेतात आनी जिणी ती सार्थक रूं आशेत आसतना एक रितीर तांचे खातीर आसा केलेले हांगासर जानेवारीच्या 29 तारीखे तावन 30 आनी 1 तारखे पर्यंत 29 to 31 आसा हांगासर ह्या दैवीक लोतीर मंदिरांत ह्या रितीरेंत सर प्रायवतांक आनी प्रायवताची सेवा करतल्यांकी वर्ते आपोवणे आसा. सांगाता येया रितीरेंत भाग घेवया. उतर प्राय देवाक मानवोची जावन जिवच्याक
विशेष रितीन सोम्याची कृपा ह्या वेळार जोडया.